सक्तीन लागू करपांत येवपी E20 म्हणजे 20% इथेनॉल मिश्रण आशिल्ले पेट्रोल खातीर आम आदमी पार्टीनं खर विरोध उक्तावला. या सक्तीच्या निर्णया आड गोंयांच्या नागरिकांनी एकठांय येवन निषेध नोंद करचो. देखून पक्षानं एक व्हड ऑनलायन स्वाक्षरी मोहीम सुरू केली आहे आणि तातूंत चडांत चड लोकांनी वांटो घेवपाचो नेटान उलो केला. प्युअरली E20 पेट्रोल विकिल्लें वता आनी ते म्हणजे 1 लिटर पेट्रोल घेतले तातूंत 200 ml म्हणजे 20% इथेनॉल मिक्स केल्लें आसता. आनी इथेनॉल तुमी जाणा आसतले, इट इज एन अल्कोहॉल मेड फ्रॉम शुगर केन किंवा रायस किंवा मेज, बायोफ्युअल म्हणटा ताका. आतां सरकारान वेगळी वेगळी कारणां दिल्लीं आसा कित्याक तांणी अशें केल्लें आसा, आनी खरी कारणांय लोकांकूय खबर आसा कित्याक ताणें खरें केल्लें आसा तें. पूण ह्या डिसिजना खातीर that has been done without any planning, without any warning, without creating awareness. खूब लोकांक तुमी पळयलें आसतलें सोशल मिडियाचेर सुद्दां, देशभरूच, गोंयानूच न्ही देशभर हाजो वायट इम्पॅक्ट जाल्लो आसा. पयलीं म्हळ्यार चडशा लोकांची मायलेज देंविल्ली आसा. 20% 30% कमी मायलेज मेळटा त्याच 1 लिटर पेट्रोल पयलीं घालताले ते कंपेर्ड टू नाव. ताज्या भायर परफॉर्मन्साक खुबशे त्रास जाल्ले आसा. थोड्यांक स्टार्टिंगाक प्रॉब्लम जाता, थोड्यांचे एक्सेलरेशन म्हणजे पिकअप सारकें जायना, आनी थोडे अशे आसा की तांकां गाडयेक डॅमेज जाल्ले आसा आनी गॅरेजीन वचून तांकां रिपेर करपाक हजारांनी रुपया मोडचे पडिल्ले आसा फॉर नो फॉल्ट ऑफ देयर्स. फक्त पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांची गाडयेक डॅमेज जाले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आमी आम आदमी पार्टीन एक्चुअली तुमी आयकलां आसतलें आमचे दिल्लीक अरविंद केजरीवालजीन वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून स्वता माहिती घेतली. खरें म्हळ्यार हें काम सरकाराच्या मंत्र्यांनी करूंक जाय आशिल्लें. पेट्रोल पंपाचेर वचून गॅरेजींनी वचून लोकांक विचारूंक जाय आशिल्लें, खरें बाबा तुमकां त्रास जाता काय ना. जेन्ना तांणी हें केलें, तांकां लोकांनी जे एक आपले एक्सपिरियन्सीस सांगले, खूब वायट दिसलें. कित्याक फॉर नो फॉल्ट, जशें म्हळें, नो फॉल्ट ऑफ देयर्स, तांची कसलीच चूक आशिल्ल्या शिवाय पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांच्या गाडयेक त्रास जावपाक लागले. सो त्या खातीर अरविंद केजरीवालजीन प्रधानमंत्रीक एक पत्र बरयल्लें आसा आनी ताचेर तांणी 2 डिमांड केल्ले आसा. पयलो डिमांड म्हळ्यार सगळ्या पेट्रोल पंपाचेर पीपल शूड हॅव अ चॉयस की तुमकां E20 पेट्रोल घालूंक जाय काय प्युअर पेट्रोल घालूंक जाय, म्हणजे E0 जातून कांयच इथेनॉल घाल्लें ना. कित्याक 2023च्या पयलींच्यो ज्यो गाडयो आसा, कोणाची जर गाडयेचो मॉडल 2023च्या पयलीं आसली जाल्यार इट इज नॉट कंपॅटेबल फॉर E20. आनी तरी सरकारान फोर्सान सांगलां की ना, सगळ्यांनीच E20 घालूंक जाय म्हणून. चडशे त्या गाडयांक हो प्रॉब्लम जावपाक सुरू जाल्लो आसा. दुसरो तांचो डिमांड आसा ह्या पत्रान की तुमी इथेनॉल मिक्स करता, त्या भायर लोकांक हाच्या खातीर लो मायलेज मेळटा, सो त्या खातीर लोकांक हाजो प्रायस कमी जावंक जाय. तुमी प्रायजूय कमी करना, लोकांक नाका आशिल्लो मायलेजीचोय फटको बसयता आनी त्या भायर गाडयेच्या डॅमेजाचे खर्च तांच्या हड्ड्यार उडयल्लो आसा. सो सेकंड डिमांड दॅट अरविंदजी हॅज आस्क्ड फॉर इन द लेटर टू द प्रायम मिनिस्टर इज दॅट द प्रायस ऑफ E20 पेट्रोल शूड बी लोअर. कमीच कमी एक 20 ते 25 रुपया कमी जावंक जाय. तांणी कॅल्क्युलेशन सुद्दां एक करून दिल्लें आसा. सो आज आम आदमी पक्षाची टीम वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपार आमी गेल्ले, वेगळ्या वेगळ्या गॅरेजींनी गेल्ले, ऑल ओवर गोवा, म्हणजे नॉर्थ गोवाय गेले आनी सावथ गोवाय गेले. सो हाजे पयलीं हांव मागता बाब संदेश तेलेकराक की तांणी आपलो एक्सपिरियन्स सांगचो की ह्या पेट्रोल पंपाचेर तांकां कितें आयकूंक मेळ्ळें लोकांचें, आनी ताच्या मागीर आनी एकदां आमच्या नॉर्थ गोवाक कितें जालें तें सांगता. तर जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें, आयज आमी गोंयच्या वेगवेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून लोकांक ह्या हो जो इशू आसा E20 पेट्रोलाचो, ताज्या बद्दल लोकां मदीं अवेरनेस आसा काय ना हें पळोवपाचो पयलो प्रयत्न. दुसरो प्रयत्न, अवेरनेस आसा आनी ताजे इफेक्ट कितें आसा हें तांकां खबर आसा काय ना हें पळोवपाचो प्रयत्न केलो. हांवें कमीत कमी 6 ते 7 पेट्रोल पंप जे सावथ गोवान आसा, मडगांव, हांवें ते कवर केले. तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की खुबशे जे पब्लीक आसा दे आर नॉट अवेर अबावट दीस.
तांच्या माहितीन ना की ऑलरेडी